हॅलो सगळे आमगेले भाव भयण्यो कशे आहाय गोंयकार हिंगा वारे माता आतां कामां वयता तुमी सांगिलां हिंगसर तर म्हाका बसावयले देंवन म्हणटा 10-12 मिनटां लागताय 12 ते 13 मिनटां लागताय चलोन चलोन वयता बरें थंड वारें मात सोमतें थंड वारें माता रस्तो क्रॉस कोता दाखोवपा हिंगा कांय ना सद्याक सारको बिजी आहा म्हणटरी रिएक्शन व्हिडिओ तुमकां हांव दाखयता मुगेले आनी कालचो व्हिडिओ कित्याक टायम मेळटा थोड्या अशें करून करूंक पडटा रिकॉर्डिंग सारको बिजी आहा येयले कामां आसात येयले म्हणटरी टायम ना उदक ना मागीर रांद रोप हितूंक घाल वॉशिंगाक घाल थिंग वॉशिंगाक बी घाल लायणी आसतात ताका लागून आतां सांगपा म्हळ्यार मुगेली ही मॅसेज गोंयकारांक कोण आयलँडाचेर रावताय तांकां मॅसेज म्हणजे कोण नेयो मनीस येता हिंगा बळे आपल्यागे रीण काण ओ पुर्तुगेज पासपोर्ट करून रीण काण लाखांनी पयशे भोवन आपल्यागे फॅमिली सपोर्ट करपाक काम करूं येता म्हणटरीची हिंगा आमगेले गोंयकार भाव भयणी आहाय जावं मुसलमान जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव कोणूय जावं ती कितें कोताय 50 युरो वा 100 युरो घेवन रूम दाखयताय ती कोण रूम हें कोन्न तेंकोडे घेताय आनीक कोण लँडलॉर्ड जावं हावस ओनर कोण आहाय तांकां सांगताय आपोण मनीस दितपडाय आनीक कोण आमगे गोंयकार बाळ एवढे येताय कोणूय मजबुरीन आनीक तांकां तेमचे आख्खान येता कितें कशें तें कांय कळना आनीक ही जाल्यार रूम जाय न्हू येयले म्हणटरीची आनी न्यू आसताय म्हणटरीच तांकां कांय खबर सोजमीकय आसना कितें करपा तें पण हे तांकां हितू त्रास कोन्न येताय पुर्तुगेज पासपोर्ट कोन्न आनीक रीण काण आनी ही पण हिंग कोण आहाय ती 50 युरो 100 युरो खाली रूम दाखोवपाक घेताय आनी तांकां मजबुरी फायदो काडाय अशें जावपा जायना मुगे कोंतान मुगे कांय रिक्वेस्ट आनी कोण म्हजें आनीक म्हजें हें कोत्ता तुमकां म्हणजे कोणागे कामूच तें म्हणजे रूम दाखोवन पयशे घेवपाचें आनी हेर काम कांय ना तेमकां म्हणजे कांय सांगूंक जायना कित्याक तेंगे तें एक बिजनेस आसा कित्याक आनी जरी तर कोणागे काम आहा देवा कृपेन चलता आनी तो मनीस अशें करून कोता मनीस जावं बायल जावं दादूल जावं तें बरें वायट कोता देवान सगल्यांक टॅलंट दिलां आमगेले एक सांगपा म्हळ्यार आमगे गोंयकार भाव भयण्यो बरे टॅलंटीड आपल्यागे भायर वयताय बरें टॅलंट देवान दिलो आहा तांकां म्हाका दिसता तें टॅलंट देवा उगोवत नाका तुमगे तें पत घेवपाक सांबाळून राय देवान म्हाका लागून जावं दिलां टॅलंट तें देवा गेलें देणें देवाच्यान जाय जाल्यार केन्नाय तेज्यान तें पत व्हरोन जाता ओ म्हाका आनी डबल दिवपा जाता टॅलंट म्हळ्यार मुगे रिक्वेस्ट कितें कोण हिंग गोंय हिंगा भाव भयणी आहाय तांकां कोण तेश करून कोताय तांकां पयशे घेवन रूम दाखयताय आनीक कोण मनीस न्हय येता
ताका कांय समजी कांय मेळना कितें करपा तें तसो मनशां फायदो काडाय तेश करून नजो तुमकां देवान काम दिलां न्हू तेजेर तुमी हांव सांगत तें मुगे 2 उतर आयकाय आनीक तुमी ते पयशे घेवपा बंद कराय आनी तुमगे उदार मनान तुमी तेमकां हेल्प कराय आनी देव चोय तुमचेर कितको मेरसांगात तो आं आनीक तुमकां न्हीद लगून सायकी बरी पडटली आनी तुमकां बरें दिसतलें सुसेग दिसतलें काळजांक आं हें हांव सांगत तेशें कोन्न चोयाय आनी मागीर तुमी म्हाका सांगाय आं आस कोनाय काय आतां तुमी 50 युरो घेतले वा 100 युरो घेतले तुमी कितू दीस हातले सांग म्हाका पण घेताय तांकां हांव हिंचातां तुमी कितू दीस लगून हातले ते 50 युरो वा 100 युरो आं तशें कोना काय देवा खातीर आं पण मजबुरीन येता तुमकां जात जाल्यार आदार कराय तेन्ना आं फ्री दाखोयाय तुमकां कितें माथ्याचें वज मारूंक जाय रूम दाखोवपाक ना न्हू आं मुको लगून आयले तेवडे मुको एक बायलेन 300 युरो घेयल्ले हाली रूम दाखोवपाक दुसपाटी हांको चेंज कोत्ता 50 युरो घेयले आनी ती बायल रूम पळयता सकयल रान दी पयशे ती आनी म्हाका रूम ओन दाखोयना भितर केसां कितें पयलेच ते बायलें नांव सांगना कित्याक ती बायल मनीस नांव सांगल्यार तेगे नांव बेश्टें हें जातलें पूण तें वायट कितें तेशें करून करूंक शकनाय तेशें करून बरें न्हू आं हांवें सांगितलें तुमकां ओल तें मातशें मागीर उलयता कित्याक म्हजो हात सायक थंड जालो आतां अशें करून चलत आहा उलोवपा जायना हात सायक हें जाता मोबायलान मागीर उलयता आं पूण सारकें हांको उलोवपा जाय मागीर जालें ना काबार The next day. हॅलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल काल रिकॉर्डिंग करूंक मेळ्ळो ना आनी म्हणटरी तें सारकें घरा कसोयत हिंग सोयत केलें आनी बरें जाता म्हण हांवें मागीर हिंग सोयत कोता हांवें काल हेजेर सांगलो आहा तुमकां कोण आयलँडाचेर आहाय तांकां चोय आमगे गोंयकार भाव वो भयण्यो त्यो हिंदी सयत आपल्यागेलें रीण काण आनी कितें कोन्न जायत हें कोन्न पुर्तुगेज पासपोर्ट हें कोन्न घेवन हिंगा आयलँडाचेर येताय हें आपल्यागे घर संवसार करपाक फॅमिली बरे भाशेन हें दवरपाक आनी म्हणटरी रूम मेळपा बी कुस्तार जाताय कोणे म्हळ्यार हिंग थोडे आमगे थोडे गोंयकार आहाय ते कोण लँडलॉर्ड वो हावज ओनर आहाय तेंको बरी लिंक आहा तेंचे कडेन ना न्हू ते पयले सांगून दवरताय म्हणजे कितें रूम आहल्यार आपल्या सांग आनी ते मागीर कितें कोताय आनी कोणूय अशें कोन्न रूम दाखोवपा पयशे घेताय हांवें लगून दिले ना न्हू पयलीं आमगे गोंयकार बायलेन म्हाका 300 युरो गेले हाली रूम दाखोवपाक सकयल आसतना हांवें सांगितलें तुमकां सकयल आसतना ती म्हजी जीव हापा लागली पयशे रूम चोयप ना बिवप ना कांय ना तेशें कोन्न हें कोताय आतां कोणागे कामूच तें आनी हेर काम कांय ना जाल्यार तेंगे बिजनेस अशें म्हणपा जाता आनी जरी तर ती मनीस कोणूय काम कोत्ता दुसरे कंपनी आनी अशें कोन्न हें कोत्ता तें व्हडलें चुकीचें म्हाका दिसोता हांव ना म्हणा कित्याक देवान तुका बरें काम दिलां न्हू कोण गरीब मनीस येता रीण काण हें येता तेंकां हिंगेल म्हणटरी एक 5 लगून युरो आहा तेंकां ते व्हडले कित्याक पयलीं सद्यार हिंग येयले म्हणटरी तेंकां खबर आसना बाबा आपल्याक काम मेळटलें तें मेळपाना तें तो एक प्रश्न तकलेचेर पेज आसता आनीक दुसरें म्हळ्यार AIB बँका एकावंट ओपन करूं जाय तें एक प्रेशर आसता PPS नंबर करपा जाय तो एक प्रेशर आसता सगळे कडेन प्रेशर आसता आनी ते प्रेशराचेर हिंग गोंयकार आहाय ते आनी प्रेशर घाताय पयशे घेवन
तांकां रूम दाखोवपाक सोदताय. देवान गोंयकारांक जायत्या बरें टॅलंट दिलां. आख्या संवसारांत गोंयकारां नांव आहा ना न्हू. म्हळ्यार देवा उगोत नाका तुगे टॅलंट आहा तें पोत काडपाक. तें विसरताय आमी. तुका जाता न्हू हेल्प कर. हांव म्हणा तूं तांकां पयशे दी म्हूण. रूम दाखयत न्हू तुजे माथ्याचें वज घेयना तूं. व्हडलो हें घेयना चिरो रूम दाखोवपाक. कोणाक गरीब मनशाक हांवें लेगून हांवें पयशे फारीक केले. हांव जाणा तुमी पयशे फारीक केल्याय म्हूण पयलीं. तुमी रूम हें कोता लोकांनी पयशे घेयल्याय म्हूण तुमचे कडेन. तिवूय बी म्हाका खबर आहा. कित्याक हांवें दिल्याय आनी हांवें दिल्याय आतां पयर लोक फाटल्या एकल्या रूम दाखयले हांवें पयशे घेयले नाय. कित्याक हांव कितें म्हणटा आमी एक त्रासान पडले तेश कोन्न लोकांक ते पयशे आमगे घेयले पूण आमी दुसऱ्या रूम दाखयता जाल्यार पयशे घेवप म्हळ्यार व्हडलें चुकीचें. मुगे भाशेन तुमी कितें दिसता तें तुमी म्हाका कॉमेंटान सांगोचें. मुगे भाशेन आमी एकामेकाक आदार करपा जायो. आतां हांव तें म्हणटा म्हणजे हांव सांगना तुमकां पयशे दी म्हूण तांकां. पूण तूं रूम दाखयत न्हू दाखय. 50 चोय 50 युरो 100 तूं कितू दीस खातलो. देवान तुका बरें काम दिलां. देवाक हाली एकूच माग हात पांयां बोला की आनीक बरे भाशेन तुगे जिवीत चल्ल्या पूण म्हूण. हे 50 युरो तूं त्या मनशाक घेवन 100 युरो तूं घेवन कितू दीस खातलो. एक 5 दीस आयत एक 10 दीस आयत मागीर कितें. तशें कोनाकाय देवा खातीर. हांव तुमकां हात जोडून उपकार मागोतां. कोण गोंयकार हिंगा आयलँडाचे आहाय तांकां. कोण गरीब मनशां गोंयकार येताय तांकां पयशे घेवन तुमी रूम दिनाकाय तेश कोन्न. तुमी काम कोताय न्हू तेजेरूय बेडसांव देवाको मागाय. त्याच पयशांचे बेडसांव आयल्या पूण म्हूण. तें वायट तसो वायट कोनाकाय. थोडेशे पयशां लागून हें कोनाकाय. कित्याक तेंचे आनी प्रेशर घायनाकाय ते भाशेन कोण हे येताय तेमचेर. हे मुगेले कोण आयलँडाचे आहाय तेमकां रिक्वेस्ट. आनीक तुमी मोतीन दोतचें देवान दिल्लो आहा तें पोत घेवपा उगोत नाका. देवान दिल न्हू देवा आर्ग दियाय. आनी तुमकां जात जाल्यार तसो गरीब मनशां तुमी कोण गोंयसोत येताय तांकां आदार कराय. आनी रूम तुमकां जात जाल्यार दाखयाय रूम ही आहा तो. पूण पयशे घेयनाकाय 50 युरो 100 युरो ते घेयनाकाय. हें मुगेलें रिक्वेस्ट. कित्याक देवान तुमकां दिलां फुलान बुल्याय तेच भाशेन उगोत नाका. तुमकां दिल तें पोत काडपाक हें मोतीन धरयाय. थोडेशे पयशां लागून तेश कोन्न कोनाकाय. गरिबांचेर प्रेशर घायनाकाय. कोण आपल्याक येता सगळे कितें हें कोता रीण काडटा हें काडटा आनी येयले म्हणटा रुमा लागून हें कोन्न तुमी तेंचे आनी प्रेशर घायले जाल्यार तें बरें न्हू. इतल्यान हांव मुगे हो विडियो सोंपयतां. आनी हांव सजमोतां कोण आयलँडाचे आहाय ते हे मुगे उतर आयकतले म्हूण. आनीक हांव तुमकां लागून मागोतां देवा कडेन तुमचे देवान तुमकां बेडसांवान भरूं आनीक तुमकां आदार करूं लोकांक कोण रुमां जाय तांकां तुमी रूम दाखोवपाक. इतल्यान मुगे हो विडियो बंद कोत्ता. सगल्यांक मोग आसूं. थँक्यू.